पित्याचे, पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन. सर्गाचे रणीय उल्हास पाव हालेलुया. किती आजाका तो वमूक फौज झाली हालेलुया. तो आपणे सांगल्या बरी जीवन झाला हालेलुया. आम्हापासून देवा लागी माग हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पाव अंकार मरिये हालेलुया. कित्या सोमी करोस जीवन झाला हालेलुया. प्रार्थुया ए देवा तुझ्या पुता आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषांव तुवें दया केली ताचे माय अंकार मरी मरिफात ससनाच्या जिनियेचो संतोष आमकां लाभसो कर म्हूण आमी मागतांव त्या क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. देवाला पुडव्या म्हज्या रत्न्या सर्गेचे देन म्हाका दिलाय तुझे दबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन. क्रिस्तांत मोगाच्यानो जायत्या तेंपा पयलें मोबायल पळय नासली पूण थोड्यांच्या घरांत फोनां आसलीं. एका बिल्डिंगांत सोडून एक या दोन घरांत तीं फोनां आसतालीं आनी त्या फोनाचे सगळ्या कुशिजांक वयल्यान रावतल्यांक सकयल रावतल्यांक तें फोनां बायपाट आसलें. कित्याक त्या फोनार तांणी घडये घडये फोन करचे आसले आनी ते फोन बंद जालें जाल्यार चड खंत जाताली घरच्यांक न्हय शेजारच्यांकी. उपरांत आमी ऑफिसा वचून ते कंप्लेन दिताले हांव आनी कंप्लेन दिताना ते आमकां नंबर दिताले कंप्लेन नंबर आनी 2-3 दिसां उपरांत ते परत्यान रिंग जाताना आमकां इतलो संतोश जातालो की सकाळी आमी वचून त्या फोनाक घासीन वताले हांव आनी आमच्या मोगाच्यांक फोन करून सांगताले हांव आमचें फोन आतां सारकें जालां. एक खुशी दादोसकाय आनी समाधान. जशें ते फोन बंद जाल्ल्या उपरांत परत्यान तें येताना आमकां संतोश जातालो की तशेंच मातेव अध्याय 28 ओळ 1-10 आमकां सांगता की मोरी मागदलेन आनी दुसरी मोरी खंतिश्ट आनी निराशी जावन फोंडाक आशिल्ली वताली. तेन्ना आंजान तांकां सांगलें तो हांगासर ना तो जिवांत उठला. त्या दाळा तांकां तांचे खंत आनी निराशाच्या जाग्यार तांकां संतोश जाता आनी अजापी जाता. उपरांत जेजू तांकां भेटताना तांचो संतोश इतलो जाता की तांकां तोडवंक जायना. ते वचून तांच्या शिसांक जेजू जिवांत उठला म्हूण सांगतात. मोगाच्यानो पुनरुत्थान आनी ससनाचें जिवीत हाचें कनेक्शन म्हळ्यार जेजू सांगता हांव जिवंतपण आनी जिवीत. जेजू सांगना की हांव जिवीत आनी जिवंतपण. पुन्हा जिवंतपण जाल्ल्या उपरांत येवचें सासणाचें जिवीत. ताच्या उपरांत मरण ना. सासणाचें जिवीत. लाजरास 4 दीस फोंडांत आशिल्लो उपरांत जेजून ताका जीव केलो. जयरसाच्या दुवेक परतान जेजून जीव दिलो. 9 शहरांत एका तरणाट्याक जेजून जीव दिलो. हें पुनर्जिवंतपण न्ही. ती परत्यान मेली ती. पुनर्जिवंतपण जाल्ल्या उपरांत मागीर मरण ना. मागीर ससनाचें जिवीत. जो हांव अध्याय 11 ओळ 25-26 जॉन चॅप्टर 11 वर्सेस 25-26 जेजून तिका सांगलें हांवूच पुनर्जिवंतपण आनी जिवीत. जो कोण म्हाका सत म्हणटा तो मरत जाल्यारय जियेतलो आनी जो कोण जिवन आसा आनी म्हाका सत म्हणटा तो ससनाक मरचो ना. हाचो अर्थ आमी ह्या संवसारांत मरना म्हणून न्ही. आमी मरता पूण मेल्ल्या उपरांत आमकां पुनर्जिवंतपणाचें भाग मेळटलें आनी आमी ससनाक जियेतले. हें व्हडलें भाग मोगाच्यानो. जो हांव अध्याय 3 ओळ 16 जॉन चॅप्टर 3 वर्स 16 देवान संवसार असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकाच पुताक ओपून दिलो. जो कोण ताका सत म्हणटा ताचो
नास जायना जावच्याक बगार सासणाचें जिवीत मेळच्याक. वय मोगाच्यानो जेजू मेलो आनी उठलो कित्याक तो आमचो सोमी जीव आसतना आनी मरतानाय. रोमाकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 14:9 रोमन्स चॅप्टर 14 वर्स 9. कित्याक जिवंत आशिल्ल्यांचो आनी मेल्ल्यांचो सोमी जाय म्हणून क्रिस्त मेलो आनी जिवंत उठलो. सो इज द लॉर्ड ऑफ द लिव्हिंग एज वेल एज द डेड. तो सोमी जिवंत आशिल्ल्यांचो आनी मेल्ल्यांचो. मोगाच्यानो ह्या पास्का बेस्ताच्या पयलें आमी जायते उपास केलात आनी एक प्राजीत केला. ताचो फळ आज आमकां मेळटा. खंयचें एक काजार जावच्या पयलें आमी जायती तयारी करता, मस्त कश्ट काडटा, पूण ताचो फळ केदार मेळचो त्या काजारा दिसा. तशेंच मोगाच्यानो आमी जायते आमी प्राजीत केला, मागणें केला, उपास घेतला, ताचो फळ आमकां आज मेळटा. आमी एका लेकार आमी संतोश पावता. आमी पुनर्जिवंत म्हळ्यार परत्यान मरोंक ना. जशें आमी ह्या संवसारान मरता तशें पुनर्जिवंत जाल्ल्या उपरांत परत्यान मरोंक ना. जेजू आमकां सांगता जोवान अध्याय 12:26. जॉन चॅप्टर 12 वर्स 24. एक वीट म्हळ्यार गोवांचे कण मातयेन पडून मेल्ल्या करीत ते एकलोच उरता, पूण मरत जाल्यार ते यथेश्ट फळ दिता. देखून मोगाच्यानो आमकां फळ दिवचें जाल्यार आमकां मरोंकूच जाय. कोणी ह्या संवसारांत सासणाक जिवोंक येवना, पूण मेल्ल्या उपरांत सासणाक जिवीत मेळटा. जेजून आमकां सांगलां जुवांव अध्याय 14 वळ 2 कितें म्हणटा, म्हज्या बापाच्या घरा जायतीं कुडां आसात. तशें नातलें जाल्यार हांव तुमकां सांगतो गे, हांव वचोन तुमकां तयार करता आनी तुमकां हांव आसलें तें व्हरता. खंडीत जावन मोगाच्यानो जेजू जिवन जाल्ल्या उपरांत ताणें आमकां जायतीं कुडां तयार केल्यांत आनी आमकां ती आमच्या आमी कितें आमी बरें केलां तशें आमकां तें फावो तें दितालो. आनी पुनर्जिवन म्हण 2 तमनेचे आसा. एक आमी ह्या संवसारान मेल्ल्या उपरांत, ताचे उपरांत आमकां मेळचें सश्टीक जिवीत. पूण ह्या संवसारान ती आमकां पुनर्जिवंतपण मेळटा. तें कशें म्हळ्यार केन्ना आमी पातळ करता त्या दाळा आमी मरता, आमच्या जिणेंत काळोख येता. उपरांत आमी सुरसुरे बघून आमी आमची पातकां देवाक सांगलीं जाल्यार, कुमसार जाल्यार आमकां पुनर्जिवंतपण मेळटा. कशें म्हळ्यार आमच्या कुडींत परत्यान जीव येता. वो जीव फक्त जेजू मात्र आमकां दिवंक शकता, कित्याक तो जावन आसा सोमी जिव्यांचो आनी मेलेल्यांचो. देखून सांत आगस्तीन आमकां म्हणटा आमी पुनर्जिवंतपणाची भुरगीं, आमी पुनर्जिवंतपणाची भुरगीं. हालेलुया आमचें गायन. वी आर द पीपल ऑफ द रेजरेक्शन. हालेलुया इज आवर सॉंग. वय मोगाच्यानो ह्या दिसा आमी खंत करची न्ही. जशें मोरी मागदलेन आनी ती मोरी खंत करून गेल्ली पूण संतोशान फाटी आयली, तशेंच मोगाच्यानो आमी जायती खंती काडल्यात, जायते उपास केला, मागणें केलां. आतां आमी ते मोरी मागदल्यान भाशेन आनी त्या आनेक मोरये भाशेन आमी संतोशान दुसऱ्यांक खबर दिवंक जाय. जशें आमचे फोन परत्यान येताना आमी कशें आमच्या मोगाच्यांक फोन करून सांगता आमचे फोन आतां सारकें जालां म्हणून मोगान उलयता, तशेंच आयचो दीस मोगाच्यानो आयचो संतोश आमचे इतल्या दवरचो न्ही. आमी दुसऱ्यांक सांगता वांडचो कांच करून दुसऱ्या धर्माचे आसात ती कितें चिंतात, जेजू मेलो वय बरो मनीस मेलो मस्त खंत काडटात. पूण विशेश म्हळ्यार आमचो भावार्थ जावन आसा पुनर्जिवंतपण. हें जावन आसा सेंट्रल पॉयंट. म्हळ्यार हाचे व्हरतें फेस्त ना,
आमचें व्हडलें फेस्त म्हळ्यार पास्कांचें फेस्त म्हळ्यार रिजरेक्शन ऑफ द लॉर्ड. खंयच्याय धर्मांत एक तांचो लिडर जावन दी, तांचो कोणी जावन मरून परत्यान जिवंत उठोवन सर्गाक गेल्लो म्हणना. फक्त जेजू मात्र आमी सांगना, हांव दुसऱ्याक तशें सांगचें न्ही, पूण आमचे कळित प्रमाणे फक्त जेजू ह्या संवसारांत आयलो, मेलो, जिवंत उठोवन 40 दीस ह्या संवसारांत चलो, उपरांत तो वचून ताच्या बापाच्या कुशीन बसून आसा, उजव्या कुशीन बसून आसा. देखून मोगाच्यान तो उजव्या कुशीन बसला म्हळ्यार ताका पदवी दिल्या, देवान ताका पदवी दिल्या. आनी त्या पदवेंत तो आमकां आमची जडती करता वय, पूण कशी जडती करता, आमकां तो बोगसाणें दिता. आमकां कितले आमी पातकां केल्यार तो आमचे पयस सरना, तो मोगान आमकां पळयता. देखून ह्या फेस्ता दिसा मोगाच्यान आमी संतोश पावया, उल्हास पावया आनी देवाक आर्गां दिया. वो दीस दिल्ल्याक, कित्याक आमी कश्ट काडलेल्या उपरांत आमकां संतोश जावचें हें आमचें हक. आमेन. आतां आमी गायनान भाग घेवया आनी 2 टेस्टिमनी आयकोवया. स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर. हालेलुया गावन वरसिया करून ताची स्तुती. गीत गावन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर. हालेलुया गावन वरसिया करून ताची स्तुती. गाऊया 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 स्तुती गाऊया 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 स्तुती गाऊया. गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर. हालेलुया गाऊन वरसिया करून ताची स्तुती. पातक्यासमोर ताणे केलं आमचे खातीर तो कुरसार मेलो. पातक्यासमोर ताणे केलं आमचे खातीर तो कुरसार मेलो. पातकातावन म्हाका मुक्त केलो, स्तुती ताची गावच्या तयार केलो. पातकातावन म्हाका मुक्त केलो, स्तुती ताची गावच्या तयार केलो. गीत गावन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर. हालेलुया गावन वरसिया करून ताची स्तुती. गाऊया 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 स्तुती गाऊया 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 स्तुती गाऊया. गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर. हालेलुया गाऊन वरसिया करून ताची स्तुती. गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर. हालेलुया गाऊन वरसिया करून ताची स्तुती. करून ताची स्तुती. करून ताची स्तुती. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपल्या नातवाची यूक हेतावन टेस्टिमनी दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिच्या नातवाक बरे मार्क्स मेळच्या खातीर तिणे डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घाल्लें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतार किर्तन 120:1 तशेंच जोशुआ अध्याय 1 वाक्य 9 ती खाळनासतना मागोन आसली. तशेंच सकाळीं 2 पारां आनी सांजेच्या मागण्यांत ती दिंबेर पडोवन
मागोन आसली आनी देवान तिच्या नातवाक बरे मार्क्स दिल्ल्या खातीर ती देवाक काळसंतावन अर्गां दिता. तिची दुसरी साक्ष अशी आसा. तिणें तिच्या दोळ्यांचे प्रॉब्लम आसल्या वरवीं डॉक्टरान सर्जरी करी जाय म्हणून सांगलें आनी त्या वेळार तिणें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घाल्लें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतर किर्तन 120:1 तशेंच किर्तन 130 तशेंच जोब 40:2 वाक्य 2 हें देवाचें उतर ती कळनासतना रिपीट करनासली. तशेंच दनपाराच्या आराधना वेळार ती दिंबेर पडून तिच्या बऱ्या भलायके खातीर मागोन आसली आनी देवान तिची सर्जरी बऱ्या तरान जाय शकन तिका देवान तिची भलायकी पाटी दिल्ल्याक ती देवाक काळसंतावन अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. एकलो भाव आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा तो ताच्या 3rd year BSc नर्सिंगार आसतना 2 हप्त्यांनी ताच्या बापयक हडद्यान दूख म्हणून हॉस्पिटलांत एडमीट केलें आनी डाक्टरांनी सांगलें ताच्या बापयक कार्डियक ब्लड वेसल ब्लॉक जाला आनी इमिडिएट ओपन हार्ट सर्जरी जायचें म्हणून. आनी ती तांची आर्थीक परिस्थिती बरी नासल्या वरवीं तांकां सर्जरीक जाय आसले पयशे तांच्यान एरेंज करूंक कश्ट जाले आनी त्या वेळार तांणी डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालून थंयसर दिल्लें देवाचें उतर आयसाया 40:5 वाक्य 3 कोरिंथकारांक बरयल्लें दुसरें पत्र अध्याय 9 वाक्य 8 किर्तन 120:1 तशेंच किर्तन 30 आनी जेरेमाया 17 वाक्य 14 हें कळनासतना रिपीट करनासली. तशेंच सकाळीं दनपारां आनी सांजेच्या मागण्यांत ती कळनासतना भाग घेताली आनी देवान प्रत्येक तरान तांचेर आशिर्वादां घालून तांकां सर्जरीक जाय आसले पयशे सगळें देवान तांकां फावो केलें आनी ताच्या बापयची सर्जरी बऱ्या तरान जावन तो बऱ्या भलायकेंत आसल्याक देवाक तो काळसंतावन अर्गां दिता. अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगलाप तुका सोम्या जेजू, स्तुती तुका सोम्या जेजू, वंदन तुका सोम्या जेजू. आतां आमी किर्तन 1 उचारया आनी 2 टेस्टिमनी आयकोवया. Psalm chapter 1. जो मनीस खोट्याचे बुद्धी प्रमाणे चलना, पातक्यांची वाट धरिना आनी अधर्म्या सांगाता बसना, बगार सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रांत संतोसता आनी दीस रात ताचे धर्मशास्त्र नियाळटा, तो भागी. तो वळत्या उदका देगेर लायलेल्या एका रुखा बरी, जो आपल्या काळार फळ दिता आनी ताची पानां केदींच पावना. जे सगळे तो करता ते सुफळ जाता, पूण खोटे मनीस तशे न्हय. ते वाऱ्यार उगोन वेता त्या पोला बरी, देखून जडतेच्या वेळार खोट्यांक आसचो ना थारो आनी नितीवंताचे सभेंत पातक्यांक आसचो ना जागो. कित्याक नितीवंताची वाट सर्वेस्पर राखता, पूण खोट्यांची वाट नासाक पावयता. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिच्या उजव्या पांयांत कठीण दूख आसली, तिका बसल्यार उठोवंक जायनासलें आनी त्या वेळार तिणें 3 वरांचें मागणें कळनासतना भाग काडूंक सुरू केलें आनी त्या वेळार डिवायन मर्सी टिमांत तिका मेळिल्लें देवाचें उतर ती कळनासतना रिपीट करनासली. जेरेमाया 30 वाक्य 17, जेरेमाया 17 वाक्य 14, किर्तन 30 वाक्य 2 तशेंच किर्तन 120:1 आनी प्रत्येक तरान ती मागोन आसतना देवान तिच्या पांयाची दूख संपूर्ण गूण केल्या आनी तिका भलायकी पाटी दिल्ल्या खातीर ती देवाक काळसंतावन अर्गां दिता. अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगलाप तुका सोम्या जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता.
ती म्हणटा तिचें मेन्स्ट्रुएशन सायकल समा जायनातलें. ता देखून तिणें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घाल थंयसर दिल्लें देवाचें उतर लेवीशास्त्र अध्याय 15 वाक्य 19-30, लेवीशास्त्र अध्याय 18 वाक्य 19 आनी एसेकियल अध्याय 30-6 वाक्य 17 हें देवाचें उतर ती कळनासतना मागून आसली. तशेंच सकाळीं 2 परां आनी सांजेच्या मागण्यांत ती भाग घेतली आनी देवान तिका तिची भलायकी पाटी दिल्ल्याक ती देवाक काळ संतावन अर्गां दिता. अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू. मोगळा जेजू, ह्या दिसा आमी आर्गां दिता कित्याक हो एक बागी दीस जावन आसा, संतोशाचो दीस जावन आसा. ह्या दिसा जेजून आमकां दिल्लो तो संतोश वर्णूंक जायना, आमच्यान दवरूंक जायना, आमी सगळ्यां सांगता वांटूंक जाय. वो संतोश दिल्ल्या खातीर ह्या दिसाक आमी आर्गां दिता. मरिये माये, तुवें जेजूक ह्या संवसारांत तुज्या गर्भांत आमकां दिल्ल्या ह्या फळाक आमी तुकाय आर्गां दिता. ह्या दिसा आमी संतोशताना तुज्या सांगाता आमी दिन वाचता, तुज्या सांगाता आमी उल्हासता आनी सगळे सांगाता मेळोन सगळे आमच्या कुटुंबा सांगाता, समुदाय सांगाता, पवित्र सभे सांगाता आमी एक गायन म्हणल्या भशेन गायता. कित्याक सांत आगोस्टिनान सांगिल्ल्या भशेन आमी जावन आसा पुनर्जिवंतपणाची भुरगीं. हालेलुया जावन आसा आमचें गायन. मोगाच्यानो हेंच जावन दी आमचें गायन फक्त आजच न्हय, सदांच आमच्या जिवनांत हालेलुया म्हणलें गायन आमच्या वंटांत आसून आमी देवाक आर्गां दिवंक विसरचें नाका. आमेन. मॅथ्यू चॅप्टर 28 वर्स 5. पूण दुतान स्त्रियांक धैर्य दिवन म्हळें, तुमी कांयच भिवची गरज ना. तुमी कुर्सायल्ले जेजू सोदतात तें हांव जाणा. तो हांगा ना. ताणें सांगल्या प्रमाणे ताका जिवंत उठयला. मोगाच्या न्हू, आज एंटायर डिवायन मर्सी टीम आमी जाण एकलीं तुमकां जाण एकल्या बागी फेस्त आज आमी मागता. हांतोळार आसल्यांक, सगळ्या पिडेवंतांक, तशेंच उतर प्रायच्यांक आनी तशेंच सगळ्या वडिलांक, तरणाट्यांक आनी भुरग्यांक पुनर्जीवन जाल्लो जेजू तुमकां संतोशान, शांती समाधानान वर्त्या बेसांवांनी भरून दी. ताची दैवी कृपा आयचे जण एकल्याचेर तुमचे देवून येवं दी. विश यू हॅपी इस्टर. प्रेज द लॉर्ड. म्हजे मोगाचनो, आमचे अनाउन्समेंट्स ह्या परी आसात. आज 2 पराच्या आराधने वेळा विशेष डिवायन मर्सी नोवेण, दैवीक काकुळतीचो नोवेण आमी करतले. हांव जण एकली भाव भयणी ह्या आराधनेन भाग घेवया. सोम्याची दैवीक सकत आनी कृपा अनुभव करया. आमेन. परत च्या टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिणें काम करच्या जाग्यार तिका मस्त प्रॉब्लम जावन आसले. तिका सांबाळ वेळार मेळनातलो आनी त्या वेळार ती त्या कंपनींतावन रिलीज जावंक ट्राय करनासली आनी त्या वेळार तिणें लेबर कोर्टाक केस दाखल केल्ली आनी डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालून थंयसर दिल्लें देवाचें उतर किर्तन 9:1 वाक्य 15, जुवांव 14 वाक्य 14, किर्तन 120:1, तशेंच जोबाचें पत्र अध्याय 42 वाक्य 2 हें कळनासतना रिपीट करनासली. तशेंच सकाळीं 2 परां आनी सांजेच्या मागण्यांत ती भाग घेतली आनी देवान तिका बेगीनच्या बेगी तिची लेबर कोर्टाक घाल्ली केस बऱ्यान जायशें केला आनी तिका त्या कंपनींतावन रिलीज जावंक देवान तिका फावो केला आनी देवान तिका दुसऱ्या कडेन बऱ्यांतलें बरें काम फावो केल्ल्या खातीर ती देवाक काळ संतावन आज अर्गां दिता. अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू, वंदन तुका जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण USA आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा ती तिचो घोव आनी तिच्या घोवाचो कलीग करून एका दिसा एका स्टेटांतल्यान आनी एका स्टेटाक भोंवूंक गेल्ली आनी त्या वेळार तांणी पाटी येतना तांकां
येवंक गळाय जाल्ल्यान वाटेर मस्त फॉग आसले आनी तांकां मारोंक दिसनातलो आनी तांणी तांच्या व्हेकलाची स्पीड रेड्यूस करून एका सायडीक रावन तांणी किर्तन 121 मागोवंक सुरू केलें आनी ती सकाळीं 2 आनी सांजेच्या मागण्यांत केदलारी भाग घेतली आनी सक्रामेंता मुखार दिंबेर पडोवन केदळारी मागोन आसतली आनी देवान तांचो हात सूण घालूना. बेगीनच्या बेगी फकत 2 मिनिटांनी हे फॉग सगळे क्लियर जावन तांकां मारोग बऱ्यान सारको दिसोंक सुरू जालो आनी तांणी तांचे पयण मुंदारून ती तांच्या घरा शाबितायेन पावल्ल्याक ती देवाक आज काळसंतावन अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्स दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिणें डिवायन मर्सी टिमाक तिचें नॉर्मल डिलिव्हरी जावचे खातीर पिटिशन घाल्लें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतर किर्तन 120 तशेंच जॉबाचें पत्र अध्याय 42 वाक्य 2 तशेंच किर्तन 130 आनी तशेंच किर्तन 103 वाक्य 3 हें खळनासतना मागोन आसली आनी सकाळीं 2 सांजेच्या मागण्यांत ती खळनासतना भाग घेतली. प्रत्येक तरान आराधना वेळार ती ह्या तिच्या प्रत्येक तेसावा खातीर मागोन आसली. देवान तिका बेसांवांनी भरला आनी तिणें एक सोबीत भुरग्याक जल्म दिला आनी नॉर्मल डिलिव्हरी जावन ती आनी तिचें भुरगें भलायकेंत आसल्याक ती देवाक काळसंतावन अर्गां दिता. तशेंच तिची दुसरी साक्स आसा ती सुमार 9 म्हयन्यांतावन तिचें भायर पडलें भांगार सोदून आसली आनी देवान तिचें हें भांगार तिका पाटी मेळ्या सारकें केल्ल्याक ती देवाक काळसंतावन अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्स दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिका कठीण हृदयान दूख आसली आनी त्या वेळार तिच्या बऱ्या भलायके खातीर तिणें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतर ती खळनासतना मागोन आसली. किर्तन 31 वाक्य 20 फिलिपिकरांक बरयल्लें पत्र अध्याय 4 वाक्य 4-7 जोशुआ अध्याय 1 वाक्य 8 मण्यो अध्याय 3 वाक्य 5-6 तशेंच किर्तन 46 वाक्य 10 हें देवाचें उतर ती तिच्या मागण्यान तेर्सा वेळार खळनासतना मागोन आसली आनी तशेंच तिच्या कुटुंबादारा संगी सकाळीं 2 आनी सांजेच्या मागण्यांत ती भाग घेतली. प्रत्येक तरान आराधनाच्या वेळार दैवीक स्पर्श तिका लाभल्या बरी जाला आनी देवान तिका संपूर्ण भलायकी पाटी दिल्ल्याक ती देवाक काळसंतावन अर्गां दिता.